म्हज्या मोगाच्या बाबा बडिनो एके शाळेंत टिचरीन भुरग्यांक तुमचे कुटुंब खुणायता ती खुणां पितारूंक लायली आनी वेगवेगळ्या भुरग्यांनी वेगवेगळी खुणां आपणाच्या घोराब्याची पितारली. एकल्यान एक काळीज पितारलें आनी टिचरीक म्हणलें, टिचर म्हजो घोराबो म्हजो कुटुंब ह्या मोगाच्या खुणे भाशेन काळजा भाशेन. आनी एकल्या भुरग्यान एक मेंढवात पितारली आनी टिचरीक म्हणलें, म्हजो घोराबो हे मेंढवाती भाशेन म्हजी आवय बापूय गरीब जायती कोश्ट काडटात, मेणा भाशेन कोट्टात आमकां उजवाड दिवच्याक, आमकां बरेपण मेळच्याक. आनी एकलें भुरगें कोनशाक बसून आपणें काडलेलें चित्र पळोवन तें रडटालें. टिचर ताचे सुरशी गेली आनी बाई तुजें चित्र दाखय. आनी जेन्ना हे टिचरीन हें चित्र पळयलें, टिचरीन ह्या भुरग्याक विचारलें, बाई तुवें ही बाटली कित्याक काडलाय? आनी भुरगें म्हणूंक लागलें, टिचर म्हजो घोराबो म्हणल्यार ही सोऱ्याची बाटली, म्हजो बापूय बेबदो दुस्पोट करता, खूब त्रास करता आमच्या घोराब्यांत, आनी आमचे घोराबो म्हणल्यार ही बाटली सोऱ्याची. बाबा भयणीनो, आमची भुरगीं आमच्या घोराब्याचें कसलें चित्र काडटलीं आज आमचो विशय जावन आसा कुटुंबाची मुळां ओळखून घे, क्रिस्ती मुळयां जिये. What is the foundation of our family? Or who is the foundation of our family? आमच्या कुटुंबाचे मूळ कितें? आयच्या देवाच्या उतराच्या उजवाडांतल्यान भोव करून जेजूचे पिणगेची वंसा वोड आमी आयकल्या, ताचेर आमी नियाळ करीत जाल्यार 3 व्यक्ती तुमचे मुखार दवरता आनी 3 मुळां आमच्या कुटुंबाची कितें ती हाचेर आमी नियाळ करुया. पयले सुवातेर मोगाच्या भाव भयण्यांनो, आमच्या घोराब्याचे आमच्या कुटुंबाचे मूळ देव जावंक जाय. God should be the foundation of our families. जेजू म्हणटा 2 घर बांदपी आसले, एकल्यान रेवेचेर बांदलें आनी एकल्यान फातराचेर बांदलें. वावूर आयलें, पावस आयलो, वादळ आयलें आनी रेवेर बसलेलें बांदलेलें घर निसंटन जालें. पूण जें घर फातराचेर बांदून आसलेलें तें घर थीर उरलें. आमची घरां आमी देवाचेर बांदून दवरीत जाल्यार, आमचे घोराबे देवाचेर बांदून दवरीत जाल्यार ते थीर उरताच. आमी जेन्ना घराची बुनयाद मारता तेन्ना बुनयादीच्या फातरान आमी भांगराचो खुरीस घालता घर घोट उरच्याक. घोट घर उरल्यारूच जायना मोगाच्या भाव भयण्यांनो, आमचो घोराबो घोट उरूंक देव आसूंक जाय. देव म्हणल्यार मागणें आसूंक जाय. द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर. आज मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी परत देवाक आमच्या सालाचो मान दिवंक जाय. आनी जेन्ना आमी देवाक आमच्या घराचें मूळ कशें घेतले तेन्ना आमचे घोराबे थीर घोट उरतले. बाकीवन पावलू रोमकारांक बरोवन म्हणटा 8व्या वेस्वरान 31वे वडीन, जरी तर देव आमच्या सांगाता आसा आमचेर आड कोण आसत. जरी तर देव आमचे बरोबर आसा आमचेर आड कोण आसत. जरी तर देव आमच्या घोराब्याचे मूळ जायत जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या घोराब्यान केदी वादळ मोडा येवं, आमचे घोराबे थीर घोट उरतले. नाजाल्यार आमचे घोराबे सादें पर्यान वारें आयले जाल्यार निसंटनाक पावतले. अब्राहमाची खबर आमी वंशावळीन आयकल्या. अब्राहमाचे मूळ कितें जालें ताच्या घोराब्याचें? सर्वेस्पर देव यावे देव, आनी ताणें ताची खोशी आपणाच्या एकल्या पुताक पर्यंत ताका अर्पण करूंक फाटीं सरलो ना. आनी ह्याच खातीर देवान जें ताका बसायल्लें तें आयच्या दिसाक पर्यंत सत जावन आयिल्लें. पिणगेंचे पिणगेचो तो बापूय जालो. दुसरें मूळ मोगाच्या भाव भयण्यांनो, आमच्या घोराब्याचे जावन आसा संबंद, नाती, वस्तू न्हय. The second foundation of our family is not the things, riches, but relationships. संबंद गरजेचे. बाबा भयणीनो, जेन्ना संबंद आमचे लागीं आसात तेन्ना आमचे लागीं सगळी खुशालकाय आसा. वस्तू आमकां खुशालकाय दिना. आमची घोडे व्हड घरां आसत, आमची घोडये जाय ती दान दौलत गिरेस्ताय आसत, आमचे लागीं सगळी पदवी आसत घोराब्यांत, पूण जरी तर आमचे बरोबर म्हजो पती ना, म्हजी बायल ना, म्हजी भुरगीं ना, आख्खो संवसार हांवें जोडलो आनी म्हजो घोराबो म्हजे लागीं ना, कसलो आदाब आमकां? दुर्दैवान मोगाच्या भाव भयण्यांनो, आज आमच्या कुटुंबांनी आमी वस्तू फाटल्यान धांवता आनी ह्या वस्तूंक लागून आमचे संबंद, आमच्यो रिलेशनशिप्स, आमची नाती आमी सॅक्रिफायस करता. आमी तांचेर पांय दवरून तांकां माडयता, कित्याक आमच्या संवसाराची आशा चड जाल्ली आसा.
माथेवाचे शिवपोर्तमान 6 वोड अशें म्हणटा जेजू. पयले सुद्दां सर्गीचे राज आनी हेर सगल्यो वस्तू तुमकां देव दितलो. मोगशा भाव पडिनो, जरी तर आमी संवसारी वस्तू सोदल्यो आमच्या घराब्यान, संवसारी वस्तूंक आमी आमचे मूड केले जाल्यार मोगशा भाव पडी आमचे तीर फाटे जातलेच घराब्याचे. कित्याक मनशाची आशाक इतली गोट आनी इतली व्हड, ताका थार ना, ताका लिमीट ना, ताका शीम मेरना. आनी हाकाच लागून भाव भावाचेर दुस्मान जातलो, आवय बापूय भुरग्यांचेर दुस्मान जातली. आनी अशें मोगाच्या भावा भयण्यांनो, झगडीं झुजां हे संवसारीक गिरेस्कायेक शक्तीक पदवीक आपणावंक आमच्या घरांची आमी तीर फाटे कोत्तेल्या. पूण जरी तर आमकां नाती गरजेची, आमचे घराबे थीर कोट उत्तेले. भाग्योन जिवा आपणाची पयले चिटीन 2 आवेस्वरान 15 आनी 17 वडीन अशें म्हणटा, देवाचो मोग तुमच्या काळजांत घालात. जरी तर संवसाराचो मोग आनी तांच्या वस्तूंचो मोग तुमचे बरोबर आसा, तुमच्या काळजांनी आसा, तुमच्या काळजांनी देव ना. If the love for the world and the thing is in you, God is not in you. Therefore, let relationships be the foundation of our families. Let relationships be the treasure of our families. आनी तिसरे आनी निमणेच आमी रुताची खबर आयकल्या. रुतान कितें केलें, नायोमी ताची सासूमाय आसलेली, ती म्हणटा, बाई तुजो घरकार आतां संपलो, म्हजो पूत संपलो, तूं वच आनी लग्न जा, आपणा बरोबर येनाका. आनी रूत म्हणटा, ना माय, जुंयसर तूं वेतेली थंयसर हांव तुजे बरोबर येतेली. द इम्पॉर्टन्स ऑफ रिलेशनशीप, संबंद रुताक एकदम गरजेचे जाले. आनी तिसरे आनी निमाणे सुवातेर मोगशा भाव भयण्यांनो, तिसरें मूड आमच्या घोराब्याचे कुटुंबाचे जावंक जाय तें म्हणल्यार लांदविकाय. लांदविकाय जेन्ना लांदविकाय आसा तेन्ना बोगसणे आसा, आनी जेन्ना बोगसणे आसा तेन्ना मोगशा भाव भयण्यांनो, आमचे संबंद आमचे घोराबे थीर गोट उत्तात. आमी कोणूच भाग्यवंत न्हय, आमी सगळीं आमकां उणेपण आसा, आमी पातकी, आनी आमचे लागीं चुकी घडटात. आनी जेन्ना आमच्या घोराब्यान चुकी घडटात, लांदवीक जावन आमी माफी मागता, तेन्ना मोगशा भाव भयण्यांनो, आमचे संबंद बरे गोट जातात आनी आमचे घोराबे थीर गोट उरूंक पावतात. They say pride goes before the fall of man. गर्व मनशाचे पयलीं वेता, ताचे निसंतण जावचे पयलीं. आमचे कुटुंबाचे मूड म्हटल्यार गर्व न्हय, आमचो इगो न्हय, पूण आमची लांदविकाय जावन दी. आनी जेन्ना आमी लांदवीक जातल्यो तेन्ना मोगशा भावा भयणीनो, आमी सगळीं आमचे घोराबे कुटुंब थीर दवरूंक पावतले. दाविदान कितें केलें, दाविदान आपणाच्या गर्वान पातक केलें, पदवेन आपणाचे पातक केलें. पूण जेन्ना ताका नातान प्रवाद्यान सांगलें, तूं जावन आसाय तो मनीस, तो रडलो आपणाचें पातक, आनी ताणें आपणाचो घोराबो थीर सांबाळलो. बाबा भयणीनो, माफी मागून घेवन लांदवीक जावन आमचे घोराबे आमी सांबाळूंक पावतले. गालिसियाकारांक बरोवन भाग्योन पावलो म्हणटा 5 आवेस्वरान 15 वड, तुमी एकामेकाक बक्षिनान आनी समजोनाच आसात जाल्यार, तुमी लांदवीक जायनाच आसात जाल्यार आमी एकामेकाक तुमी घांस मारून खातल्याच. बाबा भयणीनो, आमच्या घोराब्यांनी आमच्या कुटुंबांनी आमी एकामेकाची माफी मागिना, रागान आमी एकामेकाचे घांस मारून काबार कोत्तेल्या. भाग्योन फ्रांसीस शावेर ताचो कुटुंब आमी जाणो, ताचो बापूय आनी ताची आवय दोना मारिया भक्तीबोन घोराब्यान जल्माक आयली. मूड तांचें म्हणल्यार भक्तीपणाचें आशिल्लें, एकामेकाची सेवा करप. करून बापूय राजा कडेन सेवा कोत्तालो. हे भुरग्यान सान फ्रांसीस शावेरान ते पळयलें आनी आपणाच्या जिवितान ही सेवा चाकरी ताका काळजाचे खोलायेंतान आयली. जसो ह्या घोराब्यान सान फ्रांसीस शावेराच्या घोराब्यान केलें, तेच भाशेन आमी सगळ्यांनी आमचें कुटुंब देवाचेर, आमचें कुटुंब बऱ्या संबंदांचेर आनी आमचें कुटुंब लांदविकायेचेर बांदून क्रिस्ती मुल्य आमी जिवंक वावरुया. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.